म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा म्हजें गोंय म्हजी माय. माय, भुरगीं तुजीं रडटात गे, दुकां पुसूंक कळूच ना. काय बरी तूं दिसो गे, पांचवे साडयेन आसतना. भिरांत आतां दिसता गे माय, सोरभोंवतणी भोंवतना. हे फुडें कितें घडत म्हणून कांयच एक समजना. हे फुडें कितें घडत म्हणून कांयच एक समजना. हाडल्यात हांवें गुंतून थोडें बोर कांतून दाखोवंक म्हणून तुका. दोंगरांतले मीन काडून हणकुल्यान घाला म्हाका. बोबो मारतात रानांतल्यान, कानान घातात शारांतल्यान, कसो म्हूण घात करूं तुका. सांग गे माय, कशें म्हणून हांव समजावं ताका. सांग गे माय, कशें म्हणून समजावं ताका. कोश्टवतात भुरगीं बाळ, खावंक ना तांदूळ दाळ, दीस रात करता रोजार. केन्ना तो येतलो दीस, पिवंक आमचो पेजे नीस, ना कसलोच बाजार. शाळेंत भुरगीं वचना, ना म्हणून पोसना, सगल्यांक केल्लें उक्तें दार. आतां कोणाक सांगो, कोणाक रडो, सगलेच वाटेन पडलो मार. आतां कोणाक सांगो, कोणाक रडो, सगलेच वाटेन पडलो मार. माय, तूं भियेनाका गे, पूत तुज्या सावार. दीस रात कोत्ता प्रार्थना, हाडूंक तांकां मार्गार. रडल्यार कामां जावची ना, ओगीच रावल्यार परवडचें ना, देखून उलो मात्ता सोबे माजार. दीस आमचो सोंपतलो, फुडले पिळगेक तरी फावतलो, कितें तरी दवरुया मेजार. शेकी आमकां एकूच माती, सोडून दित्यो जाती काती, जाय गोंय निती मार्गार. शेकी आमकां एकूच माती, सोडून दित्यो जाती काती, जाय गोंय निती मार्गार. म्हजें गोंय म्हजी माय, जावं दी आमचे नवे नारे. पोरसांत जाल्ले सगळे आमी वांटून खावया रोसाळ गोरे. चिडकून रावया मायच्या कापडाक, लागूंक दिवचे न्हय कांठे लोये. म्हजें गोंय म्हजी माय, तूंच उगड तांचे दोळे. म्हजें गोंय म्हजी माय, तूंच तांचे उगड दोळे. देव बरें करूं.